म्हजे गोंयकारांना तुम्ही पळोवंक शकता. आत्ता म्हाका हिंगा पुलिसांनी थांबवलो कित्याक हांव तांकां वयल्यान तेंच्यांनी म्हाका थांबोवंक ना. एक सांगता गरजेची गजाल, ह्या पुलिसांनी म्हाका थांबोवंक ना. हांवूच हिंगा हे 4 रस्ते वयलो भायर सरलो आनी तांकां पळयलो आनी तेंच्या फुडल्यान रावलो आनी तरी म्हाका तांणी थांबयलो. आतां साहेब म्हणटा म्हाका कितें काय म्हणीत जाल्यार म्हाका हेल्मेट घाल म्हणटा मरे साहेबा. हेल्मेट घाल. अरे हेल्मेट ना जाल्यार 100 रुपया ताळाव मरे पात्रांव. म्हाका 100 रुपया ताळाव दिता म्हाका आनी तुमच्या फुडल्यान हांव पळोवंक शकता. आनी हे लेसन सगळें आमच्या गोंयकारांक हेल्मेट ना जाल्यार तुमकां ताळाव फावो जातलो. आतां पळय हांव म्हज्या पाकिटांतले पयशे काडटा आनी हे साहेबाक दिता हांव. कितें करूं म्हणटा आतां हांव कोणाक घालता काय म्हणटा व्हिडिओ. म्हजें नांव फेलिक होम्स आनी हिंगा 10,000 लोक पळयता म्हाका आतां आतांच्या प्रेझेंट डेटीत. आतां तुजें काम तूं कर, तुजें काम तूं कर आनी हांव म्हजें काम करता. आनी हो तुमकां फ्रेश न्यूज मेळटा कित्याक हेल्मेट नासतना खंय वचोंक जायना जाल्यार तुका हे 100 रुपया फारीक करचे पडटा. घे साहेबा ना आतां बरयलें साहेब वगतलो म्हाका. साहेब पयशे घेवचो ना म्हजे. ना ना पयशे घे. आतां लोक पळयता. पयशे घे आनी म्हाका ताळाव घाल. लायसन्स पळय पयशे घेवंक पासून इतले त्रास करता साहेबानो म्हजे. आतां हय लायसन्स पळय ना मरे. दिस इज कॉल्ड द लिगल ऑथॉरिटी ऑफ आमची गोंयची. देखून हांव सगळ्यांक मागता लोकां लागीं रिस्पेक्टान मातशें पुलिसां कडेन उलया. स्पेशली आतां ही मायकलाची एरिया आहा, मायकल लोबोची एरिया. ताका सांगता मायकल बाब तुवें एक बरो व्हिडिओ काडलो फाटल्या दिसांनी सांगपाक की ताळाव जाल्यार ताळाव दिवंकूच जाय. आतां म्हजें लायसन्स दिता तांकां हांव. घे लायसन्स. This is the right moment what I'm trying to say to my fellow brothers and sisters, that not to harass the pure man who is standing in the hot sun. आणि बाय चान्स बी तुमचे कोण कोहे पयशे बी घेता ओ काय लायसन्स लिगलिटी काय करू नाका. तुम्ही अहेच शूटिंग काढात आणि अहेच त्यांचे प्रोड्यूस करात. आता म्हज्या विलिंगनान म्हज्या इच्छेन हांव तांकां म्हज्या हेल्मेट घालूंक ना म्हणून हांव पयशे दिता. हांव रावोन दिला. तेंच्यांनी म्हाका थांबोवंक ना. हांव रावला हिंगा रावला आनी सांगला साहेबान हेल्मेट घालूंक ना कित्याक हांव हिंगसानूच थिंगा वयतालो दुसऱ्या फ्रेंडा कडेन. आनी इट्स अ मेन रोड आनी ह्या मेन रोडार तुमी हेल्मेट घालचेच आसता. मरे साहेबा सारकी मरे उतरां म्हजी. हो साहेब म्हाका वळखना. हे साहेबाचें नांव जावन आसा दिनेश पार्सेकर. हो म्हाका वळखना. बट बाकीचे पळय पुलीस आहा ते म्हाका वळखता. ते थिंगा गेल्लो आनी तांकां समज रिक्वेस्ट केलेलें साहेबा हांव येयला म्हणून ते म्हाका सोडपाचे. बट दिनेश म्हाका वळखना. ताका लागून दिनेशाक म्हणलें म्हाका ताळाव घाल कित्याक म्हाका ताळाव पडले कारणान कळोवंक जाय बाकीच्या लोकांक की तुमी हेल्मेट नासतना कशें भोंवपाचें न्हू. आनी खूब जाणांक लोकांक बी थांबयला हिंगा ताळाव दिवपाक. So this is Felix Holmes to you all the way from Asagaon, and right now I'm in Parra, and this message goes to all the ministers. बाबा मातशे रोड पळया तुमचे. हे मातशे रोड पळयता. हे रोड आमी हिंगा कितें नाल्लाची कोळाते लावपाचे रे साहेबा. ताका लागून होणकूल मारून दवरल्या तुमी. सो मागता मिनिस्टर बाबांक तुमी तुमचे रुल्स अँड रेग्युलेशन हाडटा ते बरे आहा. ह्या रस्त्याच्या फुडल्यान 4-4, 10-10 पुलीस दवरून आनी हेल्मेटाचें हें घालून. बट मातशे रस्त्याचेर बाबा कितें करता. एक्सिडेंट मरत जाल्यार कितें करतले रे बाबा सगळे ते लोक. So, message with a strict message to all the MLAs and the elected representative to stay focused on your ward and in your road and providing the safety to the aware citizen of your village. Dev bhai kuru.